वरस खबर जावन कितले दीस उरल्यात आख्खे वरसभर आमी देवाच्या राज्यान कितले आत्मे साल्वार केल्यात काय सगळ्या काय कठीण हेच एक काम कशें दिसता पूण जेजू कठीण काम आमकां करूंक लावपाचो काय आनी जेजून न्हू अशें सांगोंक ना तुज्या गांवान वच वेर्ना वच नावेली वच आनी साल्वार कर आख्ख्या संवसाराक वच कठीण जाल्यार सांगपाचो तो आमी आमचे वस्तुंनीच कांय करिना जेन्ना पवित्र आत्मा तुज्या भितर आसता तेन्ना उलयता तो तूं न्हू देव तुजे वरवीं उलयता